नमस्कार. आम्ही आयज रवींद्र भवन बायणा वास्को पुन्हा एकदा तुमकां सगळ्यांक स्वागत करता. आमची जी कार्यक्रमांची येणावळ लायलेली आसा तितून आयज आमकां लाभला ते म्हणजे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा यांच्या बरोबर जोड पालवान तियात्र अकॅडमीन आमकां काही तियात्र दिल्या आमकां तियात्र फेस्टिवल म्हणून. त्या खातीर आमचे मदीं उपस्थित आसा तियात्र अकॅडमीचे प्रेसिडेंट श्री एंथोनी बार्बोस, आमचे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र आणि एक कार्यक्रम हा महिलांच्या खातीर झेडपी अनिता थोरात, शांताराम पराडकर, अपलॉन आमची एक बरी तियात्रिस्ट, आमचो थिएटर मॅनेजर विदेश शांताराम पराडकर, अंकुश च्यारी, प्रकाश गावस, अरविंद शिंदे. तुमकां हें सांगपाक खूब खुशी दिसता की तियात्र अकॅडमी आमच्या वांगडा एसोसिएट जावन कांय तियात्र करता. तियात्र फेस्टिवल 24 मार्च ते 28 मार्च हे सगळे तियात्र फ्री आसा आमच्या मुरगांवकारां खातीर, वास्को आनी मुरगांव तालुक्या खातीर दिल्ले आसा. हेजे इनॉग्रेशन 24 तारखेक जातले सांजेच्या 4 वरांचेर. आमचे गोवा भारतीय जनता पार्टी प्रदेश अध्यक्ष श्री दामोदर नाईक आसतले, एंथोनी बाब आसतले आनी आमी सगळे जाण आसतले. 25 तारखेक एक तियात्र, 26 तारखेक, 27 तारखेक माननीय आमदार श्री संकटजी आमोणकर आसतले आनी 28 तारखेक क्लोजिंग सर्मनी आसा. तेका आमचे आदरणीय मंत्री ट्रान्सपोर्ट प्रोटोकॉल श्री मोविन गुदिनो, आमदार दाजी साळकर आनी आमी सगळे जाण आसतले. ह्या तियात्राच्या वेळारूच 24 तारखेच्यान आमी एक गोंयान जे प्रोडक्ट्स तयार करतात त्या महिलांचो तितून गोवा सुधा रॉप म्हणून असो पुरोमेताचे फेस्त जे जाता तेजे काही स्टॉल्स हांगा लागतले. आमचे एसटी भाव, एससी भाव आनी महिलांच्या खातीर स्पेशल आसा. तेजी डिटेल अनिता सांगतली. ह्यो एकूच प्रयत्न आसा रवींद्र भवन बायणा वास्कोचो सगळ्या कमिटी बरोबर की चडांत चड लोकांक बरे कार्यक्रम दाखोवप, तियात्र करप, तेतूंतल्यान हेल्थ कॅम्प सुद्दां करप, अनेक महिलांच्या खातीर वर्कशॉप करप, हें सगळें येणावळ करप आसता. हेजे तियात्राचे डिटेल सांगपा खातीर हांव विनंती करता आमचे तियात्र अकॅडमीचे प्रेसिडेंट श्री एंथोनी बार्बो. तेंच्यांनी सगळे तुमकां नांवां कोण कोण आहा ते सगळे सांगतले. एक मिनिट. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज आवडयता. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आणि इन कोलॅबरेशन विथ रवींद्र भवन बायणा वास्को हांच्या जोड पालवान हे पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल 2025 जे सुरू जालां कालच्या दिसाक कुच्चोरे हांगासर. आयज कुच्चोरे दुसरो शो आसा जनवार. काल जाल्लो मुकुट सोर्गीचो कुच्चोरे. हे कुच्चोरे इनॉग्रल केलां काल आमचे आदलो आमदार आनी कुच्चोरेचो MLE, आदलो मंत्री आनी कुच्चोरेचो MLE बाब निलेश काब्राल. त्या प्रोग्रामाक खास आमंत्रीत आशिल्ले फेमस तियात्रीस आनी लिव्हिंग लेजंड म्हटल्यार जाता, जो एक स्वादीक ताळ्याचो कॅरेक्टर रोल करपी, कॉमेडी करपी, हिरोवाचो रोल करपी असो एक महान कलाकार जो आतां पिडेंत आसा. ताका व्हीलचॅराचेर आमी काल गेस्ट ऑफ ऑनर म्हणून हाडिल्लो. तो म्हटल्यार फामाद तियात्रीस्ट तसो सिंगर जुझे रॉड. तेच बरी एक फामाद तियात्रिस्टाचो पूत. आमी ताका, तो हिंदू भाव आसा बट आदीं ताणें ताच्या बापायन भरपूर गोंयांत पदां म्हटलीं, गितां गायलीं. असो एक महान कलाकाराचो पूत, स्वर्गेस्त उल्हास बुयावाचो पूत सिद्धार्थान बुयाव आमचे मदीं आशिल्लो काल स्पेशल इन्वायटी म्हणून. सो थंयसर आमी सुरवात केल्ली. आयज आसा, फाल्यां मिलिंदे बांदाराचो तियात्र आसा कुच्चोरे, जो निमाणो आसतलो कुच्चोरे रवींद्र भवनाक. ताचें नांव आसतलें रगत. आनी 24 तारखेर सावन सोमाराकतान आमी इन एसोसिएशन विथ तियात्र अकॅडमी आनी रवींद्र भवन बायणा वास्को हांचे जोड पालवान आनी आमकां भरपूर ताका तेंको दिला आमचो चेअरपर्सन बाब जयंत जाधव, डेप्युटी चेअरपर्सन म्हणजे वायस चेअरपर्सन बाब धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आनी तांचे सगळे कावन्सिलाचे मेंबर, रवींद्र भवनाचे कावन्सिलाचे मेंबर आनीक तांचे स्टाफ, म्हजे स्टाफ. आतां म्हजे बरोबर आसा आमचे आपलोन, तेवूय आमचे जनरल तियात्र अकॅडमीचे जनरल कावन्सिलाचेर आसा. ZP आसा बाय अनिता थोरात आनी सगळे. फाल्यां हांगासर तियात्र आसतलो. आमकां बाळगून दवर वो तियात्र बरयला फामाद तियात्रिस्टान बाब डॉमिनीक कार्वालो. सुरू जातलो सारको दिसतूच 4:15 चाराक आमचे एक फॉर्मल इनॉग्रेशन फंक्शन आसतलें, जातून इनॉग्रल फंक्शन करपाक जशें जयंत बाबान सांगलां ते भाशेन आमचो गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष नवस जाल्ला
तो म्हटल्यार बाब दामू नायक हांगासर उक्तावण करतलो. त्या उपरांत दुसऱ्या दिसाक 25 तारखेर 12 ब्रेस्तार, 13 शुक्रार हो तियात्र आसतलो आलिसिंदे मोर्जीचो. 26 तारखेर तियात्र आसतलो फादर मिल्टन हाणें बरयल्लो, ताचें नांव जावन आसा डॅडीज होम. ते उपरांत 27 तारखेर तियात्र आसतलो पाश्कुआल दे चिकाले, म्हणजे पाश्कुआल टी फेर्नांडीसाचो, जाचें नांव जावन आसा आतां आमचें कितें जातलें. आनी निमाणो शो जातलो जो क्लोजींग सेरेमनी जशी आसतली तो म्हटल्यार सायबीन माय चुकली आमी, हो बरयला आनी दिग्दर्श केला बाब दोमिंगोस डॉमिनीक फेर्नांडीस रायचो, म्हजो गांवभाव. सो सगल्यांक तुमकां ह्या शोवाक आमी आमंत्रण करतात. आनी तुमकांच लागून बाब जयंत जाधवान म्हाका जायते फावटी फोन मारतालो तियात्राचे कितें आमकां दी हांगासर मुर्मागांव वास्को ह्या लोकांक. हे मुर्मागांवच्या लोकांक न्हय, सगळे कोर्ताली, दाबोली, हे वाटेन नुवें, माजोड्डा, बेतालबाती, कांसावली, आरोसी, हे सायडीन इवन आगासाई हे लोकांक हे बोगलेर पडटा. आनी हो फ्री आसतलो, 5 दीस तियात्र फ्री. हॉलांत पयले येवपाचें, पयलें बसपाचें. सो हांव आश बाळगितां की गोंय हे वाठारांतले लोक जे हांवें नांवां सांगल्यात, ह्या वाठारांतले लोक भोव संख्येन ह्या आमच्या तियात्राक येतले. आनी दुसरे फावट आमकां लोकांक पळोवन आनिकूय हांगासर जायते प्रोग्राम करपाक आमकां संदी तुमी दितले अशें अपेक्षा करता. आनी तुमकां सगल्यांक येवपाक ह्या तियात्राक येवकार दिता आनी तुमी येतले अशी आस बाळगिता. नमस्कार. सगळ्यात पहिली हांव अभिनंदन करता रवींद्र भवनाचे आणि आमचे तियात्र अकॅडमीचे की त्यांच्यानी वास्को या वाठारान एक तियात्र फेस्टिवल घडून हाडलेलो आसा, जे फर्स्ट टायम मुरगांव तालुक्यात जाता. आणि हे सगळे करपाक पावला म्हणल्यार रवींद्र भवनाचे चेअरपर्सन बाब जयंत जाधव, जे सदांच पाठिंबो दिता, कसलीय कला असो ताका सदांच पाठिंबो दिता. जावं ते महिला खातीर आसत, जावं ते भुरग्यां खातीर आसत, जावं ते जाणट्या खातीर आसत, जावं ते तियात्र आसत, जावं ती नाटकां आसत, जावं ते संगीत असो. सो प्रत्येकाक रवींद्र भवनान संदी दिलेली आसा आनी ताका लागून तेंचे हांव आभारी आसा. कित्याक ह्याचातलो एक भाग म्हणून आमी गोवा सुदारप या संस्थेतर्फे एक पुरुमेताचो फेस्त म्हणून घडवून हाडटा. पुरुमेताचो फेस्त हे सगळ्यांक खबर आसा, कित्याक आजकाल डिजिटल जालेले आसा, मॉल जालेले आसात. सो लोकांक ते आतां न्यू पिढी जी आसा तांकां हे खबर ना. सो पुरुमेताचो फेस्त म्हटल्यार कितें आसा, कित्याक पावसान जुनासून जेन्ना पावस स्टार्ट जाता तेन्ना घोग्यांनी पावस पडटा, लोकांक भायर सरपाक मेळना, मार्केटींग जाय तशें करपाक मेळना. अशा टायमार एप्रील मे ह्या टायमान जेन्ना सारकी गरमी आसता त्या टायमार हे स्पायसीस, मागीर पयलींचे आमचे जे पिकल्स आसात, मागीर कोकोनट ऑयल आसता, मागीर मोले होले असे एक डिफरंट जे गोवन डिशीस आसात, गोवन पदार्थ आसात. आणि मेन म्हटल्यार ऑर्गॅनीक जे शेतांतली आमचे भाव जे डायरेक्ट विकता. तुमकां खबर आसा जाल्यार आमी जेन्ना मॉलान बीन वता तेन्ना थोडे केमिकल्स मिसळलेले आसताच, ना कोण म्हणू शकना. पूण आमचे हेच आसा, कित्याक हेल्थ इज वेल्थ हे जेन्ना संकल्पना आमी मानता तेन्ना ऑर्गॅनीक फूड इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. हे आमकां लोकांक दाखोवन दिवपाचें आसा. आणि एक आमचे गोंयचेच लोक, जे आमचे गरीब लोक जे शेतांतल्यान डायरेक्ट विकता ऑर्गॅनीक फूड आमचे, तशेंच आमचे कुणबी भाव आसात, भयणी आसात, तेय खुबशे कश्ट करून कुणबी वस्तू तयार करतात. मागीर कुमार आसा. सो अशें एक गोवन एक ट्रॅडिशन कसो आमी ह्या सायडीन हाडलेलो आसा, जे सदांच मडगांव आनी पणजी ह्या सायडीन जाताले पुरुमेताचे फेस्त. पण फर्स्ट टायम मुरगांव तालुक्यान हो पुरुमेताचो फेस्त आमी घडवून हाडटा. आणि हे सगळी संकल्पना जी आसा ती रवींद्र भवनाचे चेअरपर्सन बाब आमचे जयंत भाई, कित्याक जेन्ना तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, जेन्ना हांवें तेंच्या फुडें हो प्रपोजल मांडले तेन्ना तेंच्यांनी सांगलां तियात्र जेन्ना स्टार्ट जाता त्याच टायमार तूंय एक कर. आनी तेंचे हांव आभारी आसा की रवींद्र भवना चेअरपर्सन आणि सगळे कमिटी मेंबर्स, व्हायस चेअरपर्सन आसात बाब प्रभू देसाई, बाकीचे कमिटी मेंबर्स सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. आणि महिला खातीर तेंच्यांनी फ्री ऑफ कॉस्ट आमकां सगळे कॉरिडॉर, सगळी प्लेस दिलेली आसा. जवळ जवळ 40 वयर आमच्या कडेन आतां एंट्रीज आयिल्ली आसात. सो हांव सगळ्या लागीं मागता, सगळ्या लागीं अपील करता, हे जे आमचे गोंयचे सगळे फूड्स आसात, गोंयचे सगळे प्रॉडक्ट्स आसात, गोंयचे सगळे ऑर्गॅनीक पदार्थ आसात, हे मातशे पळोवपाक तुमी येवचे आणि आमच्या गोंयच्या भावांक भयणींक मातशी साथ दिवची, इतलें हांव तुमच्या कडेन मागता. कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. मॉल, डिजिटल हेतून सगळ्या हेतून लोकांक भायर सरूंक जाय. आणि पयल्या भाशेन जेन्ना लोक
एक पुरूम येतं म्हणजे पावसा पयलीं सगळे एक साठवण करून दवरताले, तशी एक साठवण करून दवरची अशी हांव तुमच्याकडे अपील करता आनी तुमच्याकडे मागता चडांत चड महिलांनी येवपाचें. त्याच पद्दतीन जेन्ना हो एक डिफरंट प्रकारचो एक्झिबिशन आसा, नॉट लायक अदर्स. जेन्ना आमी एक्झिबिशन करत आसता त्याच टायमार आमी जी महिला थंय पार्टिसिपेट जातली, त्याच बरोबर कोण पळोवपाक येतली तेंच्या खातीर सायडीन एक एंटरटेनमेंट सुद्दां दवरलेलें आसा, जेतून गोवन म्युजीक आसतालें. मागीर पारकोणे बीन तुमी जाणात, थोड्या लोकांक खबरय नासतालें पारकोणे म्हणल्यार लायक पझल्स, कोंकणीन जशे पझल्स आसता. सो एक ट्रॅडिशनल जे आसात जे एंटरटेनमेंट असलेले पयलींचे ते सगळे आमी ह्या 5 दिसांनी करताले एवरी इवनिंग विथ म्युजिकल एंटरटेनमेंट. सो दीस इज डिफरंट टायप ऑफ एक्झिबिशन वीच इज हॅपनिंग फर्स्ट टायम इन मुरगांव तालुका. आणि सगळ्यांचे लागीं अपील करता की तेंच्यांनी मॅक्झिमम तुम्ही टायम काढून लोकल फॉर वोकल, वोकल फॉर लोकल, जे म्हणल्यार लोकल जे लोक प्रोडक्ट करता तेंच्या खातीर तांकां सपोर्ट करपाक तुमी येवचे. तियात्र जे आमचे फेस्टिवल अशें केला हे फाटी आमच्या सरान अँटनी बार्बोझन जो आमचो प्रेसिडेंट हा आमचो तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा, ताणें भरपूर तोकूस घेयला हे सगळे मास आख्खे लोकांक मेरेन हे पावोवपाचें, सगळे लोकांक दादूस करपाचें. चडशे आमचे शो जाताय मारगांव आनी मारगांव सगळे हाऊसफुल जाताय, भरपूर लोक जाता. पूण वास्को आमचे चडशे एक्टिविटीज जायनाय. तितून आमकां जेन्ना आमच्या प्रेसिडेंटान उलो मारलो तेन्ना आमकां आदार दिला आमच्या एजो चेअरमॅन ऑफ जयंतान यादवान आमचो एका या वास्कोचे हितून रवींद्र भवनान आपलो भरपूर सहकार दिले तेणें आनी बरी येवजण म्हणून सांगलें तेणें आनी इतलें बरें तेंका दिन फुडें या म्हणलें आमकां. आनी तितून हे जेन्ना तियात्र जातले ते तियात्रांत आमची 2 मेळावो जातले. आमी एट द सेम टायम आमच्या बाय जेपीच्या बाय थोडेतान एक बरोच फुडारी घेतला की तो पुरमेताचो सगळी बायलांक एक बरी संदी मेवतली आनी तेजे वयर तें सगळें सांगतलें पुरमेताचो. म्हणजे दोनूय मेळून जावतले म्हणटा म्हाका दिसता भरपूर लोक जावपाचो. आनी सदांच लोक वास्कोच म्हणटा आपल्यान बाय तूं इतली तियात्रान नाचलें, तुजो बापूय नाचता, भयण नाचता, जाल्यार तुमी वास्को कित्याक ह्यो कार्यावळी करनात, सगळे मारगांव सावंड्डे ते सायडीन कित्याक जाता. तर हे उतर धरून जेन्ना सरान उतर आयकलें त्या उतराक मान दिलो आनी फुडें गेले आनी म्हणलें वास्को करया. आनी सगळ्यांच तेंकां आमकां मेवलो तर वास्को आतां आमी करताय. आनी सोजमोता सगळे लोक एकामेकाक सांगून हे फेस्टिवलांत, हे पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवलांत वांटो घेतले आनी हे तियात्र पळय हाय ते आनिकूय दर्जो दिन वयर काडून दवरतले. इतलीच आसपाक वयता. आनी आदी फुडें तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सराक, तशें आमच्यो फुडारी घेतली इतलो सर आमच्या एंटनी बाबान, तशेंच आमचे सगळे हांगासर हाजीर आसले सर देव बरें करूं. अँटनी बाबान म्हटलं तशें वास्को तियात्र कित्याक म्हणून फाटी पडला आनी कितें तुम्ही वास्को वाठारांत हॉलूय मातशा रिपेराक आशिल्लें कोविडा टायमार. आनीक मागीर तियात्र जाता तशें नॉर्मल टिकेटाचे, पूण तितलो सपोर्ट ना तियात्राक, लोक येयना. तियात्र पळोवपी लोक कमी आसता. पूण तोच तियात्र आमचे इगोर्जेन केलो जाल्यार थंय हाऊसफुल जाता. सो आमी कित्याक तें सोदून काडपाक हे फ्री फेस्टिवल आतां दवरलां, आतां पळोवपाक जाय. म्हाका दिसता आतां आमी कुचोरें काल गेल्ले, थंयसर अशेंच आशिल्लें, तितलो लोक जायनासलो. बट काल 300 सुमार लोक आशिल्लो आनी आमकां उमेद भोगली, कारण काल आमचे थंयसर जायते फुर्साचे वाट आसता. दिसान आमी कोरेजमान आसा, तोरी आसतना 300 लोक जावप, दीस इज व्हेरी आमकां प्रावड फिलींग जालें आनी सगळ्यांकूय बरें दिसलें. आयजूय लोक जायतो आसा अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन येयलां, 300-400 लोक आसा म्हणून. सो फाल्यांय लोक जातलो आनी हांव वास्कोचोय लोक जसो पयलो येतालो ते भाशेन हांगा येतलो फाल्यां सावन 24 तारखेसान अशी म्हाका अपेक्षा आसा. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागतां सगळे आमचे जो हिंदू आसूं, क्रिस्तांव आसूं, मुसलमान, तियात्र मुट्टो सगळ्यांचो. आनी तियात्राक आतां हिंदू लोक चड आसता, मुस्लिमूय नाचता. सो एक तियात्राक बरी हे मेवता सपोर्ट. सगळे धर्माचो लोक तियात्रान नाचपाक लागला. आतां तुमच्या गांवचो म्हणजे शेख आमीर आसता तो नाचता आनी मिमिक्री करपी सगळे हिंदू भाव. आमचो हे आसा डिंगी आसा, प्रदीप आसा आनी आमचो कुडतोरेचो तो कॉमेडी करतो, अशें जायते आसा. सो तुमी म्हजी सारकी बरी अपील आसा आमच्या हिंदू भाव भयणां लागीं, तुमी येवपाक जाय. काल जायतो लोक येयल्लो कुच्चोरे, येवन पळयात
कितें तियात्र दाखयता आनी हे तियात्र चड बरें आसा आनी हाचो आख्खो हे 5 दीस तियात्र जातले तांचे इन्चार्ज आमचे आपलोन आसा हांगासर आनी कुच्चोरे विलियम आसा. सो तुमकां कितें म्हायती आसा तुमी आपलोनाक कॉल करपाक जाता, ते तुमकां फूल डिटेलीन हांगा कसो आसतलो कितें आसतलो ते तुमकां सांगतले. सो लोक जातलो हे पावटी. रवींद्र बायणा वास्कोची फॅसिलिटी इतली बरी आहे म्हटल्यार तुम्ही आता विचारला म्हणून सांगता. स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियमात तो 740 जाणां सीटर, डॉल्बी साऊंड सिस्टम तेका आसा, डिजिटल साऊंड आसा, डिजिटल लायटिंग आसा. बऱ्यापैकी आमचो डीएसीचो डायरेक्टर आर्ट अँड कल्चरचो स्टाफ आमचे कडेन आसा. अनेक तियात्र ह्या दिसान जावपा लागल्या, टिकेट शो जावपा लागल्या आनी बऱ्यापैकी आमी महोत्सवी केलो. तीच ऑपॉर्च्युनिटी आमकां मेळ्ळ्या, एंथनी बाबान दिला. तियात्र सगळे जाण येतले अशी आशा बाळगितात आमी. आणि प्रसार माध्यम सुद्धा तुम्ही आसात, तुम्ही सुद्धा हे जर व्हायरल करतकच म्हाका दिसता चड लोक जातलो. आता जे आमचे पुरोमेताचे फेस्त आसा तेज्या खातीर हांव विनंती करता एडवोकेट अनिता थोरात झेडपी की आनी एक पावल आमी फुडें गेला की महिलांच्या खातीर करचें म्हणून. अनिता एक प्रश्न आसता ताच्या पयलीं आसा. की आतां तियात्र फेस्टिवल जे आसा 24 तारखेच्यान पण खंय तरी एग्जाम्सूय आसा, सो तुमी कशे आशा करतले की ऑडियन्स येतलो ते हिशोबान, म्हणजे दवरलाच न्ही जाल्यार कसो? नाही, एक्झाम्स आसाच पूण हो तियात्र इज फॉर 2 hours. दनपारां सांजे 4 ते 7 पर्यंत जातलो. एक्झाम आसाच, एक्झाम काय ना अशें ना. आमची भुरगीं तितली बरी आता बऱ्यापैकी त्याचे हुशार- आन्सर सांगतो हुशार फक्त. आहा. आता कला अकादमीचे एक ग्रुप तियात्र फेस्टिवल चलता. SSC एक्झाम आसतना चालू जाले. कितें जाता तुका ते दिसा भितर तो प्रोग्राम करचो आसता, वर्साचे प्रोग्राम आसता. सो ते भाशेन ते प्रोग्राम मांडलेले आसता आनी हे फावटीन आतां ते न्यू हे जावन एक्झामूय बेगीन तुमकां खबर आसली एक्झामी लेट जाताल्यो. सो आतां पॉलिसी चेंज जावन ते बेगीन पावता. आतां आमी ते फुडें पळयतले कितें करून करपाक जाता तें. सो ते एक कॅलेंडर आसता एवरी इयर, अमकें बसयल्लें आसता. सो ते भाशेन बसयल्लें ते चालू आसा. जर त्या बरोबर आमी वर्कशॉपी एप्रिलान आमी तेकाच रावल्या की एकाडेमिक्स केन्ना ठरता म्हणून, नाल्यार एप्रिलान आमी वर्कशॉप्स करताले भुरग्यांच्या खातीर. पूण आतां म्हाका दिसता 1 एप्रिल टू 7 एप्रिल समवेअर सुटी आसा. आमी 7 ते 8 नंतर आमी वर्कशॉप काही करपाचे. आमी सुद्धा इन डिलेमा आसा. पूण म्हाका दिसता मंडे कितें डिसिजन जातलें आनी होप सो एवरीथिंग गोज रायट. एडवोकेट अनिता थोरात झेडपी. नमस्कार. रवींद्र भवन बायणा वास्को तियात्र अकादमी गोवाची खूप मोठ्या प्रमाणात तोखणाय करता की हो तांच्यांनी पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल जो 24 तारखेच्यान 24 मार्च ते 28 मार्च हांगा आयोजीत केल्लो आसा. तशेंच म्हाका दिसता सुदारप गोवा सुदारप हेंच्यांनी हो पुरुमेंताचो पॉपअप मार्केट म्हणजे एक्झिबिशन कम सेल असो दवरलेलो आसा आनी हातून कोकोनट ऑयल, विनेगर, प्रॉन्स मोळी, फीश पार्रा, बालचाव अशे पिकलाचे बाकीचे विविध तरेचे प्रकार हांगा एक्झिबीट जातले. आणि हांव तुमच्या प्रसार माध्यमांतल्यान आव्हान करता की सगळे लोकांनी ह्या तियात्र फेस्टिवलाचो आणि ह्या एक्झिबिशनाचो भाग घेवचो आणि मोठ्या प्रमाणात आमकां उर्बा दिवची. गेली जवळजवळ 20 वर्सांनी हांव काम करता. खुबशे एक्झिबिशन पळयलां. वन्स वेन आय वेंट टू मारगांव अँड वेन आय सॉ दीस गोवा सुदारप इज डुईंग सच अ थिंग्स, म्हाकाय लायक जालें तें आनी खऱ्यांनी एक लोकल्सा खातीर एक सपोर्ट करपाक म्हणून म्हाकाय एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें. आणि अंडर दीस मागीर हांवें तांकां कॉन्टॅक्ट केलें आनी तेंच्यांनी म्हाका रोखडें हय म्हटलें आनी म्हाका सपोर्ट केलो. म्हणून एक आमच्या एरियांतल्या महिला खातीर कितें तरी तांकां एक डिफरंट दाखोवपाक, तांकां एक कितें तरी एक शिकवण मेळपाक, एक कितें तरी एक फुडलो एक मार्ग मेळपाक. कित्याक आतां गव्हर्मेंटाचे जे स्कील डेव्हलपमेंट आहा, स्कील डेव्हलपमेंटा प्रमाणे आमी खुबश्या लोकांक आमी ट्रेनिंग दिलें, सगळें केलें. बट वॉट अबाउट द मार्केट ना महिला खातीर या. सो त्याच्या खातीर कितें करताले, कित्याक थोडी घरा कडेन बसता पण तांकां मार्केटींग कशें करपाचें खबर ना. त्याच्या खातीर एक बारीक अशें आमी एक्झिबिशन करतात. पण लोक एक्झिबिशनाक गेले येयले सो काय आसना. सो त्याच्या खातीर एक सायडीन एक एंटरटेनमेंट जे गोवन म्युझीक आसतलें तेतून, सो तेय करप. सो जेणे करून कस्टमर्स जे आसात, जे प्रॉडक्ट खरेदी करपाक आसात, ते चडान चड लोक येतले. आणि हे मुरगांव तालुक्यान करप, कित्याक आय एम फ्रॉम मुरगांव तालुका आणि म्हाज्या तालुक्यान हे जाता, हे म्हाकाय एक अभिमानाची गोष्ट आसा. म्हणून म्हाकाय दिसलें की हांवें जयंतबाईक जेन्ना हो प्रपोजल मांडले, इमिजिएटली ताणें म्हाका हय म्हटलें आणि सपोर्ट केलें. आनी सगळे मेंबर्स रवींद्र भवनाचे तेंच्यांनी इमिजिएटली हय म्हटलां आणि मागीर हे घडून आयलां.